नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आसामांतल्या चराईदेव मैदामाचो युनेस्कोच्या संवसारीक दायज थळां मदीं आस्पाव केल्ल्यान ही आमचे खातीर गर्वाची गजाल आशिल्ल्याचें म्हळां. ते आयज आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत राष्ट्राक संबोदीत करतना उलयताले. ह्या थळांच्या यादींत भारताचें हें 43वें थळ आनी पूर्वोत्तरांतलें पयलें सांस्कृतीक संवसारीक दायज थळ आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. चराईदेव अहोम राजवंशाची पयली राजधानी आशिल्ली आनी अहोम राजवंशाचे लोक आपल्या पुर्वजांच्या अवशेशांक आनी तांचें मोलादीक सामान मैदामांत दवरताले अशें प्रधानमंत्र्यांनी ह्या थळाचें म्हत्व सांगतना सांगलें. देश आपले संस्कृतीचो अभिमान बाळगूनच प्रगती करपाक शकता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळें. हे संबंदांत भारतात यत्न चल्ल्यात ताचेर उजवाड घालतना प्रधानमंत्र्यांनी परियोजन परीचो उल्लेख केलो. हाचो अर्थ पब्लीक आर्ट ऑफ इंडिया असो आसा. ही परियोजन भौशीक कलेक लोकप्रिय करपाक आनी नव्या कलाकारांक माची मेळोवपा खातीर व्हडलें माध्यम जाता अशें तांणी सांगलें. रस्ते, दर्यावेळो, अंडरपासांचेर जी पेंटिंगां केल्यांत ती ह्याच कलाकारांची आसात. हातूंतल्यान फकत भौशीक थळांचे सोबीतकायूच वाडना जाल्यार भारतीय संस्कृतायेचें लोकप्रिय करपा खातीर मजत जाता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. हथकरघा उद्देगा संबंदीत ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी उलोवप केलें. फुडल्या म्हयन्याच्या 7 तारखेक देशांत राष्ट्रीय हथकरघा दीस मनयतले अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. ओडिशाची संबलपुरी साडी, मध्य प्रदेशाची माहेश्वरी साडी, महाराष्ट्राची पैठणी, विदर्भाचे हँडब्लॉक प्रिंट, हिमाचलाची भुट्टिको शॉल तशेंच जम्मू काश्मीराची कानी शॉल हाचें उदाहरण ह्या वेळार प्रधानमंत्री मोदी हांणी दिलें. जे लोक पयलीं खादी उत्पादनांचो उपेग करिनाशिल्ले ते आतां अभिमानान खादी वापरतात. खादी ग्राम उद्देगाचो वेवसाय पयलेच फावट 1.5 लाख कोटी रुपया वयर जावन 400% वाडिल्ल्याचें मोदी हांणी सांगलें. लोकांनी ऑलिंपीक खेळगड्यांचो उत्साह वाडोवपाची विनवणी प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार केली. हाचेच वांगडा तांणी इंटरनॅशनल मॅथमॅटिक्स ऑलिंपियाडांत भारताच्या विद्यार्थ्यांनी तोखणाय करपा सारकें प्रदर्शन केल्ल्यान तांची तुस्त केली. येता त्या 15 ऑगस्टाक हर घर तिरंगा अभियानांत वांटेकार जावन संकेतथळाचेर बावट्या सयत एक फोटो अपलोड करचो अशें आवाहन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशवासियांक केलां. हर घर तिरंगा हें अभियान बावट्याचें गुणगान गावपी उत्सव. स्वातंत्र्य दिसा निमतान जावपी भाशणा खातीर दर वर्सा प्रमाण अंदूय नागरिकांनी मायगोव जावं नमो ॲपाचेर सुचोवण्यो धाडपाचें आवाहन प्रधानमंत्र्यांनी केलां. पॅरीस ऑलिंपिकांत भारताचें पयलें पदक मनू भाकर हांणी मेळयलें. आयज 10 मीटर एअर पिस्तूल प्रकारांत तांणी 221.7 अंकांनी कांशा पदक आपल्या नांवार केलें. मनू ही नेमबाजीन भारताक पदक दिवपी पयली खेळगडी आसा. नेमबाजीन भारताक 22 वर्सां उपरांत पदक फावो जालां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मनू भाकर हिका जैता खातीर परबीं भेटयल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी 9 राज्यांनी नव्या राज्यपालांची नेमणूक केल्या. महाराष्ट्र विधानसभेचे आदले सभापती हरिभाऊ किसनराव बागडे हांची राजस्थानचे राज्यपाल म्हूण नेमणूक केल्या. त्रिपुराचे आदले उपमुख्यमंत्री विष्णुदेव शर्मा हांची तेलंगणाचे राज्यपाल म्हूण नियुक्ती केल्या. राजस्थानाचे आदले राज्यसभा खासदार ओमप्रकाश माथूर हांची सिक्कीमाचे राज्यपाल म्हूण नेमणूक केल्या. आदले केंद्रीय मंत्री संतोष कुमार गंगवार हांची झारखंडाचे राज्यपाल म्हूण नेमणूक केल्या. आसामाचे आदले लोकसभा खासदार रामेन डेका हांकां छत्तीसगडाचे राज्यपाल म्हणून वेंचल्यात. कर्नाटकाचे आदले मंत्री CH विजयशंकर हांकां मेघालयाचे राज्यपाल म्हणून वेंचून काडल्यात. झारखंडाचे सद्याचे राज्यपाल CP राधाकृष्णन हांकां महाराष्ट्राचे राज्यपाल म्हणून नियुक्त केल्यात. सद्याचे आसामाचे राज्यपाल गुलाबचंद कटारिया हांकां पंजाबाचे राज्यपाल आनी केंद्रशासीत प्रदेश चंदीगडाचे प्रशासक म्हणून नियुक्त केल्यात.
सद्याच्या सिक्कीमाचे राज्यपाल लक्ष्मण प्रसाद आचार्य हांकां आसामाचे राज्यपाल म्हणून नियुक्त केल्यात. तशेंच तांकां मणिपुराचे राज्यपाल म्हणूनय अतिरिक्त ताबो दिला. आदले IAS अधिकारी के कैलाशनाथन हांकां पुडुचेरीचे लेफ्टनंट गव्हर्नर पदार नियुक्त केल्यात. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता.